बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 115 तिसरी ओळ. Psalm 115 verse 3. आमचो देव सर्गार आसा, आपणाक जाय तें सगळें तो करता. वैमगचनो देव सर्गार आसा तरी जाय तें सगळें करता तरी आमचे खातीर तो ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान उंड्या रुपा खाल हजार जाता. आमकां मेळोवंक, आमकां आज आशिर्वादीत करूंक आमचे सवय आसूं. तर आमी दिंबी गेलया, भावार्थान ताका आमी मेळया आनी ताची कृपा आज आमी जोन घेवया. ताका आराधन करया आनी गावया आमी गीत 810 पेज 25. स्वादीक जेसू नामान तुका. स्वाधीक जेसू नमन तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वाधीक जेसू नमन तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. उंड्या रूपार लिपण रावलाय, सक्रामेंतान राखून आसाय. उंड्या रूपार लिपण रावलाय, सक्रामेंतान राखून आसाय. स्वाधीक जेसू नमन तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. जिणिये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळवताय. जिणिये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळवताय. स्वाधीक जेसू नमन तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वाधीक जेसू नमन तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. उतरान तुझ्या महत्वस वाडायताय, मासान तुझ्या घटाय दिताय. उतरान तुझ्या महत्वस वाडायताय, मासान तुझ्या घटाय दिताय. स्वाधीक जेसू नमन तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वाधीक जेसू नमन तुका, नमन तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. हालेलुया हालेलुया सगळ्याक आराधन करया, हालेलुया ताका मान करया. हालेलुया सर्गार आसा तरी सगळें तो हालेलुया. करता. कीर्तन 115 12वी आणि 13वी ओळ. Psalm 115 verses 12 and 13. देवाचे उतर सांगता, सर्वेस्पोर आमचो उगडास करता, तो आमचेर आशिर्वाद घालतलो. इस्रायलाच्या घराण्याचेर तो आशिर्वाद घालतलो. आरोनाच्या घराण्याचेर तो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पराक बियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो. ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशिर्वाद घालतलो. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांबया. आमचो सर्वेस्पोर सरकार आसा तरी सगळें तो करता, तरी आमचे खातीर तो उंड्या रुपा खाल हजार जाता.
किरकोळ एक खानाच्या रुपार तो हजार जाता. आमचे सवय आसच्याक, आमकां आशिर्वादीत करच्याक, आमकां बरी करच्याक, आमकां कुरपा दिवच्याक, चिकोण ताचे ते जी येतात ताचेर पाती येतात, ताका भियोवन चलतात, ताका लागीं सरतात, तांचे सवय सदांच आसच्याक. आज सुमयान आमचे थंय कितें केलां एक घडी बोर आमचे दोळ्या धांपया, तो आमचे थंय संतोश पावता. तर आमी ताचे थंय संतोश पावया. आमकां आशिर्वादीत केल्लो देव, आमचे सवय सदांच आसचो देव, आमकां मेळोवंक आयिल्लो देव, आमचे सवय खाना रुपार उड्या रुपार आमकां सदांच मेळ्ळलो, आमकां पोशीत केल्लो. आमचें आत्मीक पोशण, आमचें कुडीचें पोशण, आमच्या मोनाचें सगळें ताणें केलां. त्या सुमयाच्या हर एक उपकारान, ताच्या अभ्यासवाक आशिर्वादान आज आमी मान करया, ताची स्तुती करया. गावया आमी गीत B52 पेज 63. सुमयाक अर्घ आमी दिवया. संतोषान ताळयो पेटून आमी गावया. सुमयाक अर्घ आमी दिवया, धन्याक आमी नावाडया, कृत्यांताची नियाळ आमी स्तुती गितां आमी गावया. सुमयाक अर्घ आमी दिवया, धन्याक आमी नावाडया, कृत्यांताची नियाळ आमी स्तुती गितां आमी गावया. ताळ्याक ताळे मेळोवया, वाजंत्रा वाजून नाचया, पदवी आनी महिमा ताची ओडा ताळ्यान गावया. ताळ्याक ताळे मेळोवया, वाजंत्रा वाजून नाचया, पदवी आनी महिमा ताची ओडा ताळ्यान वाखया. अर्गान दिता होगळाप दिता, काळजांत हांव तुका दिन वाजता, उपकार तुजे निवडटा, गोपान तुज्या जियेता. अर्गान दिता होगळाप दिता, काळजांत हांव तुका दिन वाजता, उपकार तुजे बावडटा, गोपान तुज्या जियेता. ताळयो पेटून निरंतर सुमयाचे उपकार बावडनास नियाळ त्याच्या गोपान आमी रावया, त्याच्या जरपणात आमी रावया, संतोष पावया. तो आमचे थंय संतोष पावून सदे आमकां आशिर्वादीत केल्लो, आमचे सवय सदांच आसून आमकां चलोवन व्हेल्लो, ताचे वेस्मेता महात कार्य आमचे परगड केल्लो देव, ताका ताच्या नावाक ताच्या महिमेक सर्गान दिवया, संतोष पावया. दिनवासया एका मोरान काळजान ताची स्तुती करया. चिनियंत अजापां करता, वायटांत हांव आमकां राखता, सवळेन ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता. चिनियेंत जापां करता, वायटांत हांव आमकां राखता, सवळेन ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता. पथकांत हांव तो निवारता, सर्गी वाटेन चलयता, भावाट तामसो आसल्यार जिवो बेसांव आमचेर तो वता. पथकांत हांव तो निवारता, सर्गी वाटेन चलयता, भावाट तामसो आसल्यार जिवो बेसांव आमचेर तो वता. अर्गां दिता होगळाप दिता,
काळजांत हांव तुका दिनवासा उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता अर्गां दिता ओगळाप दिता काळजांत हांव तुका दिनवासा उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता हालेलुया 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 सर पदवेदना देवांच्या देवरायांच्या आमची सवय आसच्या जायते उपकार जायते विस्मिता सर्या केल्या आमकां मेळोवंक आयल्या आमची दया केल्या आमकां आशिर्वादीत केल्या सुडका सुडवून दिल्ल्या देवा हालेलुया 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 Lord, we thank you, we praise you, we glorify, bless your name. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord, praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah. कितलो बरो देव आमचो उंच सुसरगार आसा तरी तो सगळें करता तरी आमकां मेळोवंक येता आमचे सवय तो आसा इमानुएल देव जावन आनी आमी आमचे थंय ताचें विस्मिता सर्यान तो परगडता आनी आमी ताची बरी जावं ताची बरी करूंक आमकां फावो करता आयच्या वांजेलान मोगाळ भाव आनी भयणीनो हेंच आमी नियाळटा मातेवस वांजेला वसवर 9 30 आनी 2 तावन 30 आनी 8 वळ Matthew chapter 9 verses 32 to 38 सुवार्तेंत आज जेसू एक मोन्याक बरो करचे देवसार लागलेल्या बरो करचे आमी पळयता आनी लोक विस्मीत पावता देवसार लागलेल्या बरें करतना पूण थोडे जण थोडे फारिसेव वायट चिंतात आनी जेसूची टिका करतात देवसाराच्या मुखेल्याच्या बोळान जेजू देवसार धांवडायता म्हणून ताचे विरोधपण ते दाखयतात पूण जेजू मात्र बरें करचें सोडिना कितलें विरोधपण आसल्यारय कोणें कितें सांगल्यार टिका केल्यार जेजू मात्र बरें करता थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा आयच्या सुवार्तेन देवाच्या राजाची बरी खबर पासारीत पिडाशिडा गूण करीत जेजू हळ्यांनी शहरांनी गेलो आनी मातेवस वसवर 9 30 आनी 16 Matthew 9:36 मुखार आमी वाचता लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळ्यान भरलें देखून मोगाळ बाबा आनी बरी बरें करतना आमकां सबार बोडी वायट आयकूंक मेळटा विरोधपण आमकां आयकूंक मेळटा टिका आमकां आयकूंक मेळटा पूण आमी सुमयाची देख घेतल्यार सुमयाची कृपा आमी मागल्यार सुमया बरी आमी बरें करून सोशयेत बरेंच करयेत पूण आमी बरें करचें सोडल्यार आमी बरें करचें सोन वायटाक आमी मॅट काडल्यार तें सुमयाक सोमा वचना देखून आमी कृपा मागी जाय चिसू बरी आमी करूं चिसू बरी आमी चिंतूं बरेंच करूं जावं दी टिका जावं दी विरोधपण मेळों पूण आमी वायटा कुशीन मॅट काडिना तर सुमया बरी आमी जायचय तर सुमयाची कृपा आमकां जाय ताची देख आमचे मुखार आसा ताची देख आस आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता सुमयान कितें केलें आनी त्या बरी आमी करच्याक बरेंच करच्याक देवाच्या उतरांनी एक कडेन आमकां वाचूंक मेळटा धर्मदूतांची गत्या पुस्तका वसवर 10 30 आनी 8 वळ Acts chapter 10:38 जेसू बरें करीत गेलो Jesus went about doing good तर एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया जेजू आयच्या वांजेलांत आमकां सांगता जेजू बरें करीत गेल्लो टिका विरोधपण मेळ्ळ्यार बरें करीत गेल्लो आमकां पळोवणी दिता इट्स इनवायटींग अस तो म्हणटा म्हाजे वसवंजला वसवर 9 30 आनी 7 30 आनी 8 वळ Matthew 9:37-38 पिकावळ यथेश्ट आसा वावराडी थोडेस देखून पिकाच्या दुनिया लागीं ताणें पिकाच्या शेतान वावराडी दडच्याक मागा
लेट्स प्रे. आमी मागया. आमचे खातीर आमी आज मागता आसतना आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर मागया. वावरेड्यां खातीर आमी मागया. गवळ्यां खातीर आमी मागया. चिकना खातीर आज आमी मागोंक जाय. सगळ्या पवित्र सभे खातीर आमी मागया. सगळ्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यां खातीर, गवळ्यां खातीर जेसू बरी कनवळायन बरोवन जेसू बरी मोग कर. त्या बरी मिसांव करच्या, बरेंच करच्या, वायट करिना आमच्या संवसाराच्या, राष्ट्रांच्या समेस फुडाऱ्यां खातीर, आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यां खातीर आमी मागया. एका मनान काळजान आमी मागया. आमचे समय हजार आसा ह्या सक्रामेंतान खरोच सगळें तो करता. पण आज आमी मागोंक जाय त्या समयाची कृपा आमचे खातीर समेस्तां खातीर सगळ्यांक समर्पण कर. आमी मागया ताची कृपा घेवया. आमी गीत E47 पेज 135. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां. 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 हासुरो सोदून तुजो आयला. सोम्या हासुरो सोदून तुजो आयला. हासुरो सोदून तुजो आयला. सोम्या हासुरो सोदून तुजो आयला. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां. वय सोम्याक आशेवन ताणेवन मागया ताची कृपा आमची जगणा खातीर आज मागोंक जाय. बरें केल्लो समय बरेंच करचो आमकां. समय सांग आमच्या कुटुंबांक, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवसनांक, काजारी जोड्यांक, कश्टा संकश्टांत आसलेल्यांक समय सांग समर्पण करना. आमी समयाच्या कृपेक भेटोवन आमी मागया. त्या समया लागीं आसा कृपा, कृपे वयर कृपा तो आमचेर वता, आमकां पळयता, आमचेर ताची दीस आसा, बेसवां तो वता, आशिर्वादीत करता. लेट्स प्रे फॉर हिज ग्रेस, फॉर हिज मर्सी, फॉर ऑल हिज ब्लेसिंग्स. आमी मागया एका मोनान काळजान. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां. हासुरो सोदून तुजो आयला. सोम्या हासुरो सोदून तुजो आयला. हासुरो सोदून तुजो आयला. सोम्या हासुरो सोदून तुजो आयला. पळय सोम्याचो आसरो, सोम्याची कृपा आमी आशिवून आयल्या. आसाचेर आमचो विश्वास, आमचो बावट आमी दवरून मागया. बावडतान विश्वासान केल्ले मागणे तो निर्फळ करूं जावंक सोडिना. ताणेंच आमकां बसयलां. मागा तुमी घेतल्या सदां मेळटलें, बडें आवक्तें जातलें. पळय निरंतरी कळनासतना मागा म्हणला सोम्या. म्हजें नवें कितेंय तुमी मागल्यार हांव तुमकां दिता म्हणलो सोम्या. आमचे खातीर हजार आसचो तोच सोम्या ह्या सक्रामेंतां उड्या रुपाक घालून सरगार आसा तरी तो देव सगळें करता.
पण आमी ताचे कडेन विचारी जाय, मागी जाय, ताका सोदी जाय. ताची कृपा, ताचे दान आमकां सगळें मेळटा. जिवीत मेळटा, भलायकी मेळटा, संपत्ती, आशिर्वाद मेळटा. आज आमचे कुटुंबा खातीर आमी मागता आसतना मगाच्या मनशां खातीर कश्टां संकश्टांत आशिल्ल्यान सोडास करया. कोण ताचे दान मोगातान, पयस केल्यान, वायटान, संवसारान, माध्यमाक, मादक द्रव्यान आनी तरातरांच्या कश्टां संकश्टांक गुलामपणाक वळख जाल्यान रिणांत आसात. ते रीण सगळें फारीक जावच्याक, सुमयान वाट करून दिवच्याक, सुमयान वयर उखलच्याक, उबारच्याक. ताची कृपा सुमेसांचेर, कश्टांच्या भाव भयणीचेर आमी मागया. जायतीं जाणां आज निराश कंगाल जाल्या. ते देस्पोर तो सोर येता सोरूंक, शिवेशी मारूंक, इबाड करूंक देवसराच्या गुलामपणाक आसात. तांकां सुटका मेळची खातीर, सडवण मेळची खातीर सुमेसांक आमी समर्पण करून हरी एक भाव भयणी हांगासर जायतीं तेसांवां आयिल्लीं आसात. हरी एक तेसांवां, हरी एक मागणी सुमयाक आज भेटोवन दिवया. हांगासर आयिल्लीं आमच्या मंदिरा खातीर आमी मागया. हांगासर हरी एक ह्या आसात, हरी एक भाव भयणी सुमेसांनी सुमयाची कृपा घेवन जियों, सुमयाच्या कृपेन मुखार वचों, वायट करिना जावच्या, खोडेपण आदारिना जावच्या, देवसरा किडें दिना जावच्या, बगार बरें करूंक सुमया बरी, सुमयाच्या मोगान बरोवन मिसांव करूंक, कृपेन बरोवन मिसांव करूंक हरी एकल्यांक दिल्ली जबाबदारी हरी एकल्यांनी करच्या. ह्या मंदिरात आमी समर्पण करया. हरी एक ह्या आसा, हरी एक भाव भयणी, हरी एक आमकां कुमोक आदार दिवची. आमकां जायते रितीने आदार दितात, दान दितात, मागणें करून वरवीं दिवंक सबार जाणां आसा. सक्कड कुटुंबां सुमेसांक आमी ल्हाना व्हडांक सुमयाक समर्पण करया. हरी एक मागणी तेसांवांक हांगासर आयिल्ली आमी उबारया. ती सुमयाची कृपा हरी एकल्यांचेर, हरी एक तेसांवांचेर आमी मागया. बावडटा वय सुमया हातून समकां जिवीत दिताय, कृपा दिताय, सलोन व्हरताय. एका मनाची काळजाची कर सुमया आमकां आशिर्वादीत कर, कृपेन बोर. तुम सुमया आमकां जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन आमकां सोलोन व्हरचो. तूं सुमया आमकां जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन आमकां सोलोन व्हरचो. तुज्या सत्म्यान आमकां पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेवंक आमकां फावो कर. तुज्या सत्म्यान आमकां पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेवंक आमकां फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला. आसरो सोदून, आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या म्हज्या, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला. ताणेवन आशिर्वाद मागया. तुका हांव ताणेला. दोन्ही हात बऱ्या स्तुती करया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. स्तुती कर. आमची मागणी आसा सवा मेडोन सुमया आमी मागता. तूं आमचो सुमय सर्वांदार आमकां पळयता. आमचे तुजे दीस आसा, जेसू आशिर्वादीत कर. सुमय आमचेर बेसांव घालून आसा, जायती कृपा आमचेर वाडून आसा. वय आमचे खातीर पवित्र सक्रामेंतांत आसता तो सुसोमी आमी मागता आसतना आज विविध गरजां खातीर, आमच्या मंदिरा खातीर, ज्या कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांचे खातीर हांगासर आयिल्ली हरी एक तेसांवां ह्या घडये आमी समर्पण करता. हांव जल्मा दिवसाचेर रन करची. 11th बर्थडे रफायल पत्रावो, 65th बर्थडे जसिंता सरावो, to Our Lady of Velankani, तिच्या मानाकी मर्गां जावन दिवन जल्मा दिवसा खातीर आमी मागता. क्लेयोन सुआरेस बर्थडे मेलबॉर्न, सिरिल रोड्रिगस कटील, तशेंच ग्लेन मिरांदा शिरताडी तांकां जल्माची शुभाशय आमी पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादान तांचेर आमी मागता. काजाराची एनिवर्सरी रुफस आनी तान्या कार्डोसा
लंडन रिचर्ड फुर्टाडो आनी ज्योती पेरेरा तांकां आमी काजराचे एनिवर्सरीचे शुभाशय तशेंच देवाचे विस्नार आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. अर्गांची तेसवा आमकां मेळिल्ल्या हरी एक उपकारां खातीर आज आमी अर्गां दितना समयाची स्तुती करतनाच आमी प्रत्येक उडास करता. बेनेडिक्टा डिसोजा बळकुंचे, अनिता पवित्रात्म्याच्या आमानाक, नितेश रेबेल्लो आनी ज्योती लसरादो, वियोला आनी गॅरी जेजू बाळकाच्या मनाक USA, आयडा डिसोजा बरी भलायकी कुटुंबांतस आनी सबार आशिर्वादां बेसवां लाभलेल्या खातीर, तशेंच सांतुनीच्या मनाक सर बेसवां आशिर्वादां लाभलेल्या खातीर जोकीम पिंटो बेंदोर सर बेसवां आनी सर आशिर्वादां लाभलेल्या खातीर आदल्या म्हयन्यान सिल्विया डिकुन्ना आनी कुटुंब तांचे सगळे आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर आमी अर्गां दिता. फुडा समय कडया विविध ते सवांग रायिल्ली सबार आनी आमचे कडेन मागणें विचारलां वॉट्सॅपार फोनार तशेंच इमेल आमकां हांगासर जायतीं ते सवां बरोवन गेल्यान ती सगळीं आमी समयाक ह्या घडये समर्पण करता. समय तांचो उडास करता. हर एक ते सवां समय ताचे समोर आमी उबारता, ताचेर दिश्ट घालता, बेसांव घालता, आमकां आशिर्वादीत करता तो कर्ण आसा. आज उडास कडया प्रत्येक तरान डिसोजा ताचे टू क्लियर ऑल लोन सगळें रीन फारीक जावच्या. सिस्टर स्मिता प्रत्येक तरान नव्या मिसांवां खातीर फॉर न्यू मिशन. फ्लोरिन डिसोजा मुंबय बरी भलायकी आनी सेफ्टी टू ऑल मेंबर्स इन द फॅमिली. एंड्रिया सिक्वेरा बरी भलायकी तशेंच प्रत्येक तेसांव कांगनाडिता. तर आमची मागणी संगता घालून भेटून आमी म्हणया आयकुमचें प्रार्थन येसुमिया, आयकुमचें प्रार्थन येसुमिया. देवदीन जाल्ल्यान सोडा समय कडया आनी मागया. देवदीन लियो पिंटो, विक्टोरिया कस्तेलिनो, अम्ब्रोस कस्तेलिनो, देवदीन पाउल सावियो डेसा, क्लिफर्ड विक्टर रोड्रिगस कुलशेकर, गोम्स आनी मंतेरो कुटुंबान सरलेल्या संध्या खातीर क्लिटस मंतेरो उर्वा, जीवन पेरेरा आनी अम्ब्रोस पेरेरा, ट्रेसिल्ला अराना, एंथनी बर्बोसा, रेवरेंड फादर जॉन फर्नांडीस 5th डेथ एनिवर्सरी, पुलगदल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आनी पीटर, देवदीन एलिझाबेथ अराना, फादर एमेजियोस अराना, रॉबर्ट अराना, पुलगदल्या आत्म्या खातीर नितेश रेबेल्लो, देवदीन लॉरेन्स रेबेल्लो, सेबास्टियन आनी जुआना रेबेल्लो, कॉसेस तावर आनी जॅक्सन रेगो बचपे, क्लिफर्ड रोड्रिगस किरे, विक्टोरिया कस्तेलिनो बेंदोर कुटुंबान सरलेल्या संध्या खातीर आविल आनी अनुषा डिसोजा, पुलगदल्या आत्म्या खातीर फ्लोरी डिसोजा मुंबय. देवदीन Antoinette Joseph Katinjian Kuwait, Berchoy Joseph Katinjian Kuwait, देवदीन Elizabeth Di Costa, Sylvester Saldana आणि Saldana Fermai, Cecilia D'Souza, देवदीन Gerald Gomes 4th death anniversary, तशेंच 1st death anniversary of Edwin Mascarenas Kulshekar. तांकां ससना विशय मागया आनी म्हणया ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश संचय पकून दी समाधान ते विशय घेवन दीत. आमेन. आमी दिमी घालया सुमेचें बेसांव जावन घेवया. भुरग्यांक आनी 1-2-3 मिनिटांनी भुरग्यांक पयलें जेवणां धाडटा. कोणा भुरग्यांक कोणाक साक्ष दिवंक आसल्या मुखार या. कोणी भुरगीं एक भुरगें तरी मुखार येजेत. देवान तुमकां तुमच्या जिवितांत केल्लें अजाप विस्मय संगीत तुमी. अर्गां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका समियां जेजू, बोगलाप तुका सोम्या बोगलाप तुका समियां जेजू. हांव जेजूची आनी मोरयेमायन म्हज्या जिणेंत केल्ली एक व्हड कुरपेची साक्षांव दितां. सुमार 8 वर्सां पयलें म्हळ्यार 2017 म्हाका एक व्हड अवघड घडलें. तें हांव म्हज्या कामा निमतीन हांव बायकार येताना काराच्या पोंदा पडलो. कशें पडलो गे म्हळ्यार मुखार येवचें बसान ओवरटेक केल्ल्या एका काराच्या पोंदाक हांव पडलो. पडल्या 2 मिनट उपरांत म्हाका परत्याक मौत आयली. हांव कालें जालें वा सत गी कितें गी सांगून म्हाका ताणें चिमटो काडलो. पळयतना वय हें सोपण्णी नीज म्हज्या जिणेंत जालां.
हांवें जेजूची काकुळत मागली. एक 10-15 मिनटां उपरांत कोणगी थंय सगळ्यां मेळ्ळी आयली, सगळ्यां संगाता मेळ्ळी आनी एक थंय ताळो आयकतालो. म्हाका म्हजी दिश्ट गेल्ली त्या टायमार. ताळो आयकोन आसलो. ಈ ಬಾಲೆ ಬದುಕುವೆ ಆರೆ ಆಯ್ನಾತ ಬೇಗ ಆಸ್ಪತ್ರೆ ಪತ್ತ बोलले. म्हाका दिश्ट नातली, दिश्ट गेल्ली पूण म्हाका आयकतालें. त्या उपरांत म्हाका एम्बुलंसार घालून पुत्तूरच्या हॉस्पिटलाक गेलें. थंय जायना म्हणून कोड्याळ तांणी व्हरून सांगलें. सादारण परंगी पेटे उतरतना म्हज्या भावान सांगलें हांव खंय आसा विचारल्यार परंगी पेटे आसा म्हणलो. त्या वेळा हांवें विचारलें अरे म्हाका संतोश गांव दी रे, म्हजे खंयचें गॅरंटी ना म्हणून. पूण आमचो देव व्हरतो. आयसीयूंत मरणाच्या पेटे बडसो हांव दुसरे दीस जिवांत आयसीयूंत पावलो. डॉक्टरान म्हजे हाती काडीचे, पांय काडीचे म्हणून म्हज्या घरच्यां घरना सिग्नेचर घालयल्ली. पूण म्हजो देव म्हाका म्हजे पांय म्हजो एक गेलो जाल्यार हात देव न्हू आनी म्हज्याच पांयार रावून म्हाका देवान परत्याक हांगा तुमच्या मुखार हांव उबो आसा. हरगां जेजू. हरगां तुका जेसू, होकळाप तुका जेसू, जय जय तुका जेसू. तुज्या महिमे खातीर आमच्या भावाक राखल्या, सांबाळल्या आनी जिवंत दवरल्या पासत. तितलेंच नाही, जानेवारी 17 आमकां एक्सिडेंट व्हड अवघड घडलो. परते एका वर्सा उपरांत परत्याक परत 18 जानेवारी 1 तारखेर परत्याक हांवें वेलंकाणी वचून आयिल्लें बस म्हज्या घरा लागींच पलटी जालें. त्या दळा देवाक हांवें उलो मारलो म्हजे आनी व्हरून कितें आसा. पूण म्हाका जाप मेळ्ळी. एका वर्सा उपरांत 2019 म्हजो एक ल्हान चेडो पुरतो म्हाका फावो केलो. म्हजें बेत म्हणलें बरी तो मुखार आसा. तें भरती एका वर्सा उपरांत हांवें देवाक उलो मारल्या उपरांत देवाक जावं हरगां. प्रेज द लॉर्ड. त्या नंतर परत्याक म्हजे 3 वर्सां म्हजी बऱ्यान गेली. ताच्या उपरांत परत्याक हांवें म्हजें काम करचें एक इंटरलॉकाची ल्हान फॅक्टरी आसली. दर्यान म्हाका एक तुवें काण घेजें ना जाल्यार तुवें ती सोडीचें. म्हाका दोनूच एक ऑप्शन दिल्लें. परत तें हांवें तें कामा शेत हांवें तें मोलाक आनी गेलें. ताच्या उपरांत म्हजे कश्ट मस्त वाडले. ते कितले वाडले की म्हळ्यार म्हजे वयर ब्लॅक मॅजीक जालें. एक दीस सगळ्यांक क्रिसमस जाल्यार आमी क्रिसमसाच्या एका हप्त्या उपरांत म्हजें सगळें 4 आमचें ल्हान कुटुंब म्हळ्यार म्हजें हांव बायल म्हजीं 2 भुरगीं हॉस्पिटलांत बेड्डार आयल्या. मस्त कश्ट आयिल्ले, सोसूंक जायना तितले कश्ट आयिल्ले. पूण जेजून म्हाका सण घालूं ना. मस्तांनी म्हाका डायरेक्शन दिलें थंय वचूं, हांगा विचार, क्वेश्चन विचार. पूण हांव जेजूक सोडनो. आमच्या जेजूच्या काकळचे आमच्या जेजूच्या वर्त्या कुरपेते तरी उरलो देव सकाना. हांव कश्टलो, मस्त कश्टलो. लास्ट एका ब्रदरान सांगलें हाडे वो तें पूर्ण दवरलां. पूण तें पूर्ण दवरल्या वस्तू कसो हांव बदलाक ताणें म्हाका आनी एक हें दिली. तुजे कश्ट तुका हळू करूंक तुजो जेजू मात्र तुका सकता. त्या देखून हांव सदां मिसा वचून तयार केलो. सदां म्हाका कश्ट जातालें. म्हजो एक पांय ना, एकच पांय आसतो म्हाका. फात्या 5-5:30 उठून हांव मिसा वचून सुरू केलें. ताचें रिजल्ट म्हाका मेळ्ळें. 2 येता खरेंच म्हज्या दिसांत हांव जाल्लें 2 वर्सां पयलें तें. म्हाका म्हज्या ऑपोजीट म्हाका कितें कोणें ब्लॅक मॅजीक केलें की तो ताणें कोर्टान गेली की म्हाका तें स्टे मेळ्ळी. त्या देखून हांव दोनूय देव अर्घ दिता. आमचो देव आमकां राखता, पोसता, सांबाळटा. आमच्या पांया वयर तो परत्यान आमकां रावूंक आमकां आदार दिता. दोनूय देवाक हांव अर्घ दिता. आनी गोंसाळीस हांव पुत्तूरचो. गाऊया नवे ये गीत मी नवड्या मी आमच्या सम्याक वंदून ताका भक्तीन आमी हसया आमी आमच्या रायाक. कृत्यां सोम्याची निजायकी विचित महिमा ताची करता आमकां विस्मीत. पृथ्वी दिन वासा
ताची वडवी काय रसना वाकणतात ताची बळवंत काय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. जेजू ख्रिस्त दय मुझ मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आम्ही जुलै महिन्यांत आसां. जेजूच्या पवित्र रक्ताक आमी मान करता. आज हांव जेजूच्या पवित्र रक्ताचे मीस करता. जेजू बरें करीत गेलो अखेर पर्यंत, खुर्साच्या मरणा पर्यंत, आपलें रगत वरयता पर्यंत. एकडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दंबिया तो संदेश समी आमकां दिता. बरें करूं आमचो जीव, आमचें सर्वस्व आमी ताचे खातीर करचो. ताच्या राजा खातीर ह्या बलिदानान वांटो घेत आसतना ताची कृपा आज आमी मागतना बरें करच्यात. सबार बुडी आमी बरें करूंक ना. आमी स्वार्थी जाल्या, आमचेच खातीर आमी जियेल्या, आमी खोटेपण केलें, अस्कत आमी चुकल्या. सोर आमची बदकां, सोर आमची अस्कत काय वळखोन सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसने मागया आनी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुण्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तनात उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसून बगेन सुद्दां संकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूट कर, सुमिया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सुमिया काकूट कर, सुमिया काकूट कर. प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या अमोली रक्ता वरवीं सगळ्या मनशांची तुवें सोडवण केल्याय. तुझ्या अगणित काकुळतीन तुवें आमकां फावो केलाय. ते देणे आमचे सवय सांबाळ आनी आमच्या सोडवणेचो हो गोठ संभ्रमोवन ताचो फळ आमी चड आनी चड बगोवंक तुजी कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या आयकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. ओझेया प्रवदेच्या पुस्तकांतलें वचप. सरेस्पर अशें म्हणटा, रायांक तांणी नेमल्यात पूण मुजे कुशे विरोध. फुडाऱ्यांक तांणी विसल्यात पूण म्हाका कळीत नासता. आपल्या रुप्यान आनी भांगारान आपणा पासत तांणी मुर्ती केल्यात पूण तांच्याच नासाचें कारण त्यो जातेल्यो. सामारिया, तुज्या वस्त्राचो हांव तिरस्कार करता. म्हजो राग तांचेर पेटला. आपणांक निर्मळ करूंक आणकी कितलो काळ तांकां जाय. तें वस्त्र इज्रायलांतावन आयिल्लें. एका कसाबी वावराड्यान तें केल्लें. तें बिलकुल देव न्हय. सामारियाच्या वस्त्राचे कुडक्यान कुडके जातेले. वारें ती वमतात देखून वादळ ती लुंवतली. कणसानांतलो गोव पीठ दिना. दीत जाल्यार परकी ती ग्रासितली. एफ्राईमान आपल्या पातकांच्या प्राजिता खातीर वेदी वयर वेदी बांदल्यो पूण
त्यो वेदी एकच पाताक जावंक पावल्यो. म्हज्या धर्मशास्त्रांतले कितले कायदे हांव ताका बरोवन दीन जाल्यार आपणाक ते परके म्हणून एप्राहीम लेखतालो. बलिदानां ती भेटयतात आनी मांस ती खातात, पूण सरेस्पराक ती बलिदानां मानवनात. तो तांच्या अपराधाचो उगडास करतलो आनी तांच्या पातकांक केस्त लायतलो. ती परतून इजिप्ताक वेतेली. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरा. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरा. आमचो देव सर्गार आसा आनी ताका जायतें सगळें तो करता. पूण अणभवार्थ्यांची बोंबी रुपया भांगाराची मनशां हातांनी घडलेली ती. श्लोक. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरा. तांकां तोंड आसा तरी ती उलयनात. तांकां दोळे आसात पूण तांकां दिश्ट ना. तांकां कान आसात तरी तांकां आयकोवची सकत ना. तांकां नाक आसा पूण तांच्यान उंगूंक जायना. श्लोक. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरा. हातांनी तांच्या आपडूंक जायना, पांयांनी तांच्या सोलोंक जायना. तांचे घडणार तांचे बरी जातले. तांचेर विश्वास दवरलेली तांचे बरीच जातली. श्लोक. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरा. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरा. तोच तुमचो आदार आनी तुमचें ढाल. आरोनाच्या भुरग्यांनो सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरा. तोच तुमचो आदार आनी तुमचें ढाल. श्लोक. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरा. उद्गार. हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. हांव बरो गवळी म्हणटा सोमी. हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी तेय म्हाका वळखतात. हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसूं. मातेवा परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुकाय सोम्या. जेसू आनी ताचे शिष्य भायर सरतना थोडे जण देवसार लागल्या एक मोन्याक ताचे सरशी हान आयले. देवसराक ताणें धांवडायतच म्हणो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मीत जावन म्हणालो, इस्रायेलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. पूण फारिसेव म्हणूंक लागले, देवसरांच्या मुखेल्याच्या बळान तो देवसार धांवडायता. अशें जेजू जुदेवांच्या सिनागोगांनी शिकयत, देवाच्या राज्याची बरी खबर पासारीत आनी हर एक पिडाशिडा गूण करीत सर शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळ्यान भरलें. कित्याक गवळी नातिल्ल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडोवन भिजुडिल्ले. देखून जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडशाक मागा. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. पिकावळ येतेश्ट आसा वावराडी थोडेच. पिकाच्या दनया लागीं आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडशाक मागा. जेसू क्रिस्त ते मगाळ भावनो आनी भयणीनो, जायतो क्रिस्ती लोक आसा, जायते गवळी आसात, पूण जेसू बरी गवळी, जेजूच्या काळजा सारके क्रिस्तांव व्यक्ती आमकां जाय. आज पळया ह्या वांजलांत जेजू कितें करता. तो बरें करता आसतना ताका टिका मेळटा, विरोध पण, पूण तो
वायट करिना. बरें करीस वेता, पिडा बरी करता, आपलें काळीज कसलें म्हणून लोकांक पळोवन ताचें काळीज सुरसुरलें. आमी चैतीपडी आमकां बरें करता आसतना अशें मेळटा. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयल्यार उसैया प्रवादी शीन उसारता, प्रभात करता. तांणी वारें वंपलें, वादळ लुंवतलें, खोटें केलें, तरी देवान मात्र सांडलें ना. कित्याक देव बरो, बरेंच करता. आनी जर आमी आज देवाक वळखता, देवाक लागीं सरता, मागता, तर आमी मनशा सेंबार थोडे पडी आमकां तशें करया म्हूण बगता. आमकां वायट केल्यार आमी तशेंच करया, आमी काले म्हणी करया, ताका सोडचें नाका, ताका अशें करया, तशें करया, मनांत येता, काळजांत येता. पूण आमी तशें करूंक गेल्यार आमी सुमयातें आसना. तो पवित्र आत्मा आमकां सोडता. कित्याक वायट करतना पवित्र आत्मा आमकां कुमोग करना. पूण आमी बरें चिंतना, बरें करतना आनी बरेंच सुमया बरी. देखून एक घडीभर आमचे दोळे धांपया, ह्या बलिदानांत ती कृपा आमी मागया. सुमया बरी आमी चिंतूंक जाय, सुमया बरी करूंक जाय, करी जाय तर चिंती जाय. आमची चिन्नां बदलत जाय, आमचें मौनां बदलत जाय. आनी देवाचें उतर आमकां बदलयता. आमची मौनां, आमचीं चिन्नां आनी बरें करूंक जाता. ती कृपा ह्या बलिदानांत सुमयातावन प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्यातावन आमी मागया. आमेन. C52. गोवांसो हाडनायल्या स्वीकार कर बापा. वायन दाकांसो हाडनायल्या स्वीकार कर बापा. आमकां सास भेटयता स्वीकार कर बापा. जीवन हे पावन कर मोयाळ मोगाळ बापा. स्वीकार कर, स्वीकार कर काणीक मोगाची. वत आमचेर कृपेशिवर दैविक देणी सगळींची. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक म्हणटा तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव दयाळ बापा, तुज्या वेदीचेर तुका बेटोवंक दाना आनी आमची मागणी आमी हाडल्यात. ह्या बेटोवणे वरवीं नव्या कराराच्या मध्यस्था जेजू सरशी आमकां पावय. ताच्या मोली रक्तान आमकां दोन पवित्र कर आनी आमी सदांच बरें करूंक तुज्या दैवीक जिवितान आमकां नवीं कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या इसवेसून आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात येऊ. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर कळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलां पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर सयत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सुमेस भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संसार
मला तुझ्या वैभवा उंच घेईन तुका जय उंच घेईन तुका जय उंच घेईन तुका जय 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 उंच घेईन तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय उंच घेईन तुका जय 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 उंच घेईन तुका जय बापा क्रिस्तून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्यात अडून हिंदनी पवित्र कर्म मगताव सावन ते आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान ससंगवाच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी ह्यांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वाडवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुड परगत तुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणस आनी पुनः जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कोण रगत सेवतल्या आमा समेसा पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केपितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे ह्या जागी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनः जिवानपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे श्रगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिया देवाची माये संगाती भगिवन जुसे तिचो पती भगिवन दमदता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर नसार नोडम सुगडणार सुजय फ्रेनार्ड मेर्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सुरीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक बोनांत सरपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमचो सोमी बरें करीत गेलो आमकांय बरें करूंक कृपा दिता तुजी कृपा मागून आमी म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळा सता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पळोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली विज्ञान वरांतली आमकां निवार दयागुन्या जिवितां सुवस काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वनराज जेजू क्रिस्ताचें येणें परवर्शान व्यक्तील्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन
सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमच्या सव्यासो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. नो पळया समी जेजू क्रिस्त बरें करीत गेलो आमकां बरें करूंक कृपा दिता. देवाची शळी संसाराचे पाप करता ती शळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समय तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D49. जेसुये कळसान म्हज्या दातोस कर म्हाका जेवणान तुज्या जियेवंक हांवें संवसार माया मोगान कृपा मागता व्हड आत्रेगान अंकारान हांव सुमयासस पाता वाडदिसान आसतना कश्टाता प्रकाश तुजो तर दयेन फांकय हातन मोसो म्हाका सलय ये जेसुये कळसान म्हज्या दादोस कर म्हाका जेवणान तुज्या जियेवंक हांवें संवसारा माया मोगान कृपा मागता व्हड आत्रेगान. प्रार्थुया. भोव पवित्र बापा जिविता सवुंडो आनी सडवणची काल समकां दिवन तुवें आमकां दोशी केल्याय. आमच्या सडवंदराचें रगत आमकां सासणीक जिविताची जर जावं ह्या जरींतले दिसान दीस पियोवन तुज्या जिवान भरलेली नवी मनशां आमी जावंक पावूं ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मगचनो ह्या हप्त्यांत कोंकणी रितीर चलोवन आसा. ह्या हप्त्याच्या अखेरीक शनिवारा आनी आयतारा 11 आनी 12 तारीख विशेष अनबाउंड इंग्लिशांत ग्रोथ रितीर आसा. हाका येदोळूच रजिस्ट्रेशन आयलां. तुमकां कोणा ऐकी आनी रजिस्ट्रेशन करूंक आसा करियेत आनी ह्या 2 दिसांच्या रितीरेक इंग्लिशांत ती आसा. तुमी येवियेत. ह्या रितीरां खातीर तुमी मागा. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F7. पीक तरी आसा यथेश वौराडी पूण तोडेस माग्या आमी दुनिया लागी धाडच्या क्रिस्ताचे करेस माग्या आमी दुनिया लागी धाडच्या क्रिस्ताची करेस वसा प्रसांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया
असा हांव तुमचे सांगाता आता आनी सदां मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मेरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साचे कृपेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.